संघटना आमची काम करताली पण ती खंय तरी कमी पडली म्हणून आम्ही सगळ्यांनी एक तरुण जे भुरगे आसले हे वाठारांतले ते सगळ्यांनी एक निर्णय घेतलो की आम्ही कितें तरी करपाक जाय। हेजी पयलीं आमकां सळावली जेन्ना धरण जालें तेन्ना आमी खुबश्यो आमकां सरकारान ते वेळाचेर सरकारान जेन्ना सांगलें पण आज पर्यंत तें पूर्ण जालें ना। त्या खातीर आमकां ही आमकां सभा घेवची पडटा। आयज सरकार आमकां शुगर केनाचेर तोंडी सांगता पूण लेखी कांय दिना। आज पर्यंत कितल्योश्योच हें जाल्यो म्हणल्यार प्रत्येक फावटी वेगळो वेगळो विशय जाता। एक फावटी म्हणटा सुरू करताले फॅक्टरी, दुसरी फावटी म्हणटा 10 वर्सांचें कंपेन्सेशन, तिसरी फावटी म्हणटा 5 वर्सांचें कंपेन्सेशन आनी आतां म्हणटा कितें परत फॅक्टरी सुरू करतले। पण हेजेर आतां कितले पर्यंत आमी विश्वास दवरपाचो ह्या खातीर सगळे शेतकरी एकवटले आनी आमी असो एक निर्णय घेतला की आज आमी एक नवी समिती स्थापन केल्या आनी ते समितीच्या थ्रू आमी सरकाराक फाल्यां निवेदन दितले आनी सरकाराक आमी 10 दिसांचो टायम दितले। आमच्यो मागणी आसा, पयली मागणी म्हणल्यार आमकां वर्साक जे आमकां ज्या सरकार आमकां पयशे दितलो ते 3600 रुपया प्रमाणे पर टना फाटल्यान आमकां दिवपाचे। ते दिता आसतना अंदू वर्स सोडून फाटली 5 वर्सांचे जे एवरेज काडत जाल्यार ते चड जे आसा एवरेजी भितर चड जे खंयचे वर्साक टन येयला ते टना प्रमाणे आमकां 3600 प्रमाणे आमकां पयशे दिवपाचे। ते पयशे जे आसा ते सादारण फेब्रुवारीच्या एंडाक पयलीं फेब्रुवारीच्या 30 तारीख पयलीं आमकां ते पयशे मेळपाक जाय। दुसरी गोष्ट आमकां तोडणेचे पयशे पोरूंचे अजून पर्यंत मेळना, ते पयशे सुद्दां आमकां बेगिनातले बेगीन सरकारान दिवचे ही आमगेली मागणी आसतली। सरकारच्यो 10 दिसां भितर जर आमची मागणी मान्य करना जाल्यार आमी 11 दिसाक आमी सांग्यार जे डेप्युटी कलेक्टर आसा तेजे मुखार आमी बसतले आनी ते अशें बसतले की जो पर्यंत सरकार आमकां लेखी दिना तो पर्यंत आमी थंयच्यान उठपाचे ना। थंय आमी जेवणाची वेवस्था सगळी थंय तांदूळ जेवण सगळें थंयच करून जेवतले आनी जो पर्यंत सरकार मागणी करना तो पर्यंत आमी थंयच्यान उठपाना असो एक आमी निर्णय घेतला। हय, ते आमी जे निवेदन दितले तितून भितर आमी सगळे पॉयंट घालतले आनी टायम लिमीट दितले, 10 दिसांचे टायम लिमीट दितले। हे सादारण आमी सगळे ऊस जे आसा उसकार जे आसा हे सांगे तालुक्यांतले ते सगळ्यांक आमी सांगलें, इवन काणकोणच्यान सांगलें। आज वाडे कुड्डी हांगा शेतकऱ्यांनी ऊस उत्पादक शेतकऱ्यांनी मिटींग घेतली आनी तितून तेमी कांय निर्णय घेतले आसा ते सरकारा मुखार दवरपाचे। तितून जे कितें निर्णय तेमी घेतला तेमी अत्यंत गरजेचे आसा, ते शेतकऱ्यां हिताचे अशें म्हाका दिसता। आनी जे शेतकरी मेळोन जे डिसिजन घेतले तेजे खातीर आमी सदांच काँग्रेस पार्टी आमी तेजे बरोबर आसतले। ह्या उशेलाचे म्हणल्यार आमी अशें 1.5 वर्सां जालें की फॅक्टरी लागून आमी खुबशीं आंदोलनां केलीं पूण आजून एकय आमकां प्रोडक्टीव अशें म्हण रिस्पॉन्स सरकारा कडेन मेळूना। हांव एक सादें एग्जांपल दिता, फाटल्या वर्साक अशें एजिटेशन जाली आनी मागीर तेमी लयला म्हणटा फॅक्टरीक उशेल धाडलें पूण लयला म्हणटा फॅक्टरीक धाडपाक फक्त ट्रान्सपोर्टाक तेमी 9 कोटी मोडले, ओन्ली फॉर ट्रान्सपोर्ट। आनी शेतकऱ्याचो अमावंट तो शेतकऱ्याक वेगळो मेळपाचो। आनी आतां गोव्हर्मेंटान अशें डिसिजन घेतला की 3800 काय 3600 रुपया पर मेट्रीक टन शेतकऱ्याक डायरेक्ट दितले विदावट टेकिंग म्हळ्यार तेंची केन घेनासतना म्हळ्यार डायरेक्टली स्टँडींग क्रॉप। आतां सादें लॉजीक पळोवपाक गेल्यार 3600 जर आमी 40 मेट्रीक टन जर आमी उशेल घेतलें जाल्यार ऑलमोस्ट 15 कोटी सुमार लॉस जाता गोव्हर्मेंटाक डायरेक्ट नेट लॉस 15 कोटी। पूण अशें कॅल्क्युलेशन पळयलें जाल्यार फाटल्या खेपे 9 कोटी जर लॉस जाला जाल्यार ते 9 कोटी आनी आतां 15 कोटी डायरेक्ट 15 कोटी जर शेतकऱ्यांक गोव्हर्मेंट लॉस करपाक रेडी आहा जाल्यार हे 9 कोटी कित्याक ते भागयना ह्या खेपेक। तिसरे प्रश्न म्हणल्यार जाल्यार हे जर 9 कोटी ते डायरेक्ट करून मोडलो आनी आतां 15 कोटी मोडपाक रेडी आहा जाल्यार हे 5 ना 6 कोटी नाल्यार कितलोय अमावंट जावं तो फॅक्टरीक घालून फॅक्टरीज कित्याक रिस्टार्ट करना असो एक प्रश्न आसा मोठो। आतां सगळे भितर मिक्स जाल्ले आसा, कितें सरकाराच्या मतान तकल्यांक आसा। म्हाका जर दिसता की शेतकऱ्याक तर मुळासान काबार नश्ट करपाचो हेंचो प्रयत्न चालू आसा। हांव डायरेक्ट एलिगेशन करता सरकाराचेर की शेतकऱ्याचो मूळ जो आसा ते काडून उडोवपाचो प्रयत्न केला। फक्त उशेलाचे न्हू तूं पळोवपाक गेल्यार काजू बियांचे पळया, काजू बियांच्या वर्सानच रेट वाडटालो 180 185 रुपया पर केजी मेळटाले पूण आतां 100 रुपयाचे येयला। त्या 100 रुपयाचेर हांव सांगता, हांव एक काजूचो शेतकरी, ते एकठांय करपाक ते निवळ करपाक काजू सकाळपाक हे पयशे पावना। म्हळ्यार ते बिलां जे हाडटा शेतकार फाटें आमी फार्मर्स बील म्हूण आयकलें, ती बिलां आनी हे ते जशें दाखोवंक सोदता सरकार तें बिल इतल्या शेतकऱ्याच्या लाभदायक आसा, शेतकऱ्याच्या फेवराक आहा। पूण आज हे प्रश्न पयलो जाल्यार ह्या शेतकऱ्याचें बिल आनी ते ह्या शेतकऱ्याचे जे पॉलिसी आसा त्यो सामक्यो वायट आसा। शेतकऱ्याचे मूळ नश्ट करपाचे प्रयत्न चाललेले गोव्हर्मेंटान जावंक जाय। जेन्ना आमचें सरकार येतलें आमी प्रत्येक शेतकऱ्याक आश्वासन दिता, आमी उशेलाचे फॅक्टरी आमी जाता जाल्यार हांगा वाडे कुड्डी हाडटले, ना जाल्यार आमी आसा ती फॅक्टरी चालू करपाचो 100% गॅरंटी दिता।
शेतकरी तसेच तुम्ही उपस्थित शेतकरी गेल्ले वर्साक ह्या गणपतीच्या सभामंडपात आज जो आमचो फाटलो सरकार तेन्ना गोविंद गावडे हेणे हांगा आश्वासन दिल्लें की ही संजीवनी फॅक्टरी जी आसा ती फक्त 1 वर्सा पुरतीच बंद, ह्या वर्साक तुमची नवी मेळटली. आज परिस्थिती या बंद म्हण फॅक्टरी उतर जे आसा हांवें फोटींग करून गेलो आमच्या मागेले तेच उतर आसा. हांव जेन्ना मिटींग जाताले वा ते मिटींगे हांव डिमांड करतालो शेतकऱ्यांचेर एकूय जर अन्याय जाता त्या अन्यायाचेर तोंड दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो अशें म्हणून हांव तुमकां सदांच सांगतालो. आनी आयज म्हाका दिसता की खंय तरी ह्या आमगेल्या शेतकऱ्यांचेर आमचेर अन्याय जाता असोय म्हाका दिसता काही प्रयत्न पडटा. आयज सरकार म्हणटा 3000 तुमकां पर टना फाटल्यान उबी करपाचेर आमी तुमकां पेमेंट करतले, बराबर मान्य आसा. पळय तेणी म्हाजे नदरे मुखार जेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लोक येवन व्हॅल्युएशन केलें, आयज तुमकां एक उदाहरण दिसतलें. पुष्टालें व्हॅल्युएशन केलें आनी त्या व्हॅल्युएशनाचेर पुष्टाले बाबा कितें व्हॅल्युएशन दिलां आयज पर्यंत शेतकऱ्यान तुमगेलें व्हॅल्युएशन केलां हें तुमकां खंयच्या शेतकऱ्यान आपल्याला अमको ऊस आनी अमको अमावंट मेळटलो. कोणी एक मनशान म्हाका हात वयर काडलो आपल्या सरकारान हें लेखी आश्वासन दिलां हें कोणी शेतकऱ्यान हात वयर करून सांगलो की आपल्याला बाबा 3 वर्सांचो 5 वर्सांचो हे व्हॅल्युएशन केलां आनी हे लेखी स्वरुपान हें तुमकां कोणी दिलां. एकूय शेतकऱ्यान आयज म्हाका हे स्टेजीर हिंदू तूं उलोवपाक गेला हात वयर करून सांगता. हांव सरान पळयत आसा सुनील गांवकार हे गेले आयज तर तूं व्हॅल्युएशन केलां हे कितलें केलां आनी तो तुका मान्य आसा काय ना आसा हें आमकां तेणी सांगून दिवपाची गरज आसली, पण ना. एक गेल्या उशेरांचो उशेर आतां आमकां पळोवन गेल्या. पूण शेतकऱ्या भितर म्हाजे भितर भंय कितें जाल्लेली आसा की ह्या मालाचो कितली रेट केलेली आसा ही आमकां कांय खबर ना. आनी त्या परस आमी आतां एग्री जाल्या कित्याक दिता बरें म्हाजो डिमांड आसा की ह्या उसाचो कितली व्हॅल्युएशन केलां आनी कितली एमावंट मेळटलो हो आयज आमकां लेखी स्वरुपान दिवपाचो. 35,000 टन गोंयांत आमी ऊस लेल्या फॅक्टरी धाडलो 35,000 हांव 5,000 दिसून काडून उडयता आनी तो ह्या वर्सा 30,000 धाडटा. 30,000 टनाचो डायरेक्ट गोवा सरकार 30 कोटी हे आपले तिजोरींतले भायर उडयता. आमकां जाता आमच्याच पयशे आमकां जाता नो प्रॉब्लेम. पूण हांव बाबा आमचे देतात पयशे आमचे पयशे 3 कोटी तूं भायर घालता. आमचे कडेन 15,000 कोटी आमचे कडेन मागना काय कितें 15,000 सरकार भायर जाता काय ना ना म्हणून तुमी सांगतो आठवडे कोण सांगतो जायना फायदो कोण सांगतो. आमकां स्टँडींग ऑफिस मागले 3,000 स्टेशन करता आनी सरकारान कितें केलें घेतल्या वर्सा पयल्या वर्सा हें लायला ऊस धाडलो सरकाराक एक धाडपाक खूब म्हारग पडलो. 2,312 लायला ऊस घेतलो आमचो आनी ट्रान्सपोर्टेशन करून सगळे व्हरून सरकारान दिलो आनी सरकारान आमकां 3,000 स्टेशन. ह्या वर्सा ती 100 कडेन 2,705 केले आनी ते रेटी प्रमाणे आमकां एक ऊस दिवपाचो हो हें जालो. सरकारान 3,000 स्टेशन म्हणल्या उतरा प्रमाणे दी तेन्ना सरकारान पावलो हो ऊस तुमी मारून कोणाक धाडपाचो आनी म्हाका खातीर हे 600 रुपया तुमी वापरपाचे 600 रुपया तुमी हें करपाचें पेर करपाचें 3,000 पण लायट दिता कोण ते मारून व्हरतलो तेंचे 600 रुपया पेर करून 300 रुपयांच्यान लायट काडपाचें ते हेजेर जालें मारून व्हरपाचें लोक हो डिमांड 3,000 600 रुपयांनी आमकां 5 वर्सां दिवपाक केलें कित्याक 10 वर्सां मागले 10 वर्सां सरकार एकटें जायनालो हे वर्स आनी प्लस आनी 5 वर्सां हें आसलें स्टँडींग करपाचें 1 वर्स फुडलीं 5 वर्सां कोण डिमांड आनी हें दितना सरकारान देंवयलें हें हांव कित्याक तुमी आतां म्हणना वाडोवन दिवपाचें देंवयलें कित्याक देंवयतना आमी जालें देंवयलें कित्याक तेन्ना सरकार म्हाका फुडल्या वर्सा तुमी जर फॅक्टरी जालना जाल्यार ऊस हो तुमी लायतली हो उसा खातीर तुमी कोणाक विकलो म्हूण आमी करपा ना ताका लागून आमी तुमकां हे वखदांचें जबाबदार काडली म्हूण 5 वर्सांनी 5 वर्सांक हे लोक चालू उरतले जरी फॅक्टरी सरकारान घातली तरी बी तुमकां हे पयशे आमी दितले कित्याक सरकार एक फुड्यान तुमकां फॅक्टरी घातली ना म्हणजे हे आमकां पयशा दिल्यार ना 2,800 गोंयांचे कित्याक सांगलें तें सांगचें पडटा आता हांव तेजेर कांय उलयना
ना संघटनेन कितें केलां आनी कोणें सांगलें आमकां त्याला शेतकरी संघटनेचे उलयनात तूं बाकी सगळे संघटनेचे उलय हय हे सरकार म्हणून तुम्हाला सरकारान तुम्हाला डिसिजन घेता तुम्हाला आम्ही आसतले शेतकार बऱ्या खातीर आसतले सरकार तुम्हाला डिसिजन घेयना सरकारान तुम्हाला डिसिजन जाय तशें मान्य जायना जाल्यार हे संघटने आमी मान्य करून घेवपा ना शेतकारा फावराचें डिसिजन जावपा जाय ह्या मताचें आमी हांव तर कांय पळोवपा ना जाल्यार एकदां सांगून हांव दोन करा तवा करता आनी शेतकारा बरोबर आमी आसतले तूं उलय पूण शेतकऱ्याक गरीब रैत 2019 दिसान जेन्ना पूर मेलो तेन्ना आमी 110 लोकांचें हे करून दिल्लें ते हांवें आमी पाठपुराव करिता सरकारान सांगलें पयशे नासले कारणान आतां फाटून पयशे मेळटले आमी ते कन्सिडर केला आनी तेणी हे पत्रकार आपले तेणी फोटो मारून सगळ्यांक दिला आनी हेका पाठपुराव पडले ना तर बाकी कांय उलोवपा नाका जाल्यार आमकां करता आनी म्हणटा म्हणजे तुमी जे 5,000 रुपया वायट पडटा न्हू पेपरार येयला तुमी समज मागले आमी कोण करप आसतले सरकार मागणी मागणी करून घेवप ना घेवप हें सरकारान इतलें आनी उलोवपाचें आमची एकच मत कितें हय आसतलें न्हू हय एज अ आयदीन म्हणून शेतकरी असं म्हणलें न्हू आसा काय ना हांव कितलें सरकार 15 दिवपाक तयार जालो हांव मागता 15 तयार आसा दिले जाल्यार हांव तुमची बरें मागणी मागली न्हू आमकां कितें सगळ्या मेळटलें न्हू तें ना संघटना हांव ना ऊस मारपाचें तें नांव सांगलां तुमकां भुरग्याक सांगलां ऊस मारपाचें आयकय ऊस मारपाचें ना बरें तें जालें शेतकऱ्यांक गेल्या वर्सा पयशे दिवूं ना ना आयकय तुम्ही शेतकऱ्याक घेवन हेजेर कोणा कितें उलोवपा ना ते आतां आयदीन उलयता की एज अ शेतकरी म्हणून उलयता तेजी आमची जे डिमांड आसा ताका सहमत आसा काय ना आसा ते तेणी उलोवचें कमिटीचे आमकां कांयच नाका शेतकऱ्या बऱ्या सगळ्या डिमांडा बरोबर आमी आसतले व्हेरी गुड दुसरें कितें केलां तें ह्या पळय आमी पंच ओपन शेतकऱ्यांक करपा खातीर शेतकऱ्यांचे डिमांड म्हाका तुका मनान फुडें गेले आनी ते आसा ते शेतकऱ्यां खातीर हे पळय गेल्या त्या वर्सा पयशे मेळना हे आमी इतलें खटपट करून खुशाल मेळिल्ली त्या वर्सा म्हापा खातीर कितें आहा ते आमी केलां सगळ्यांक रस्त्यार वचपाचें जाल्यार तें तुमी दवरपाक त्या प्रत्येकान मिटींग घेवन सांगलां आमकां सांगलां 100 रुपया आमी मागले आमचे भशेन सोसायटी मार्फत आमी कितें प्रोग्राम करून दिवचे म्हणले तितूंतल्यान आमी कोणाक डिस्कायड केन्ना आमकां पयशे डिमांड दिवप सरकारान आमी म्हापता काम केलां वेळो प्लीज तेजेर कांय उलोवपाक ना माफ करू शकतात हे सगळे अन्यथा हो भरपूर जटिल प्रश्न आसा हे प्रत्येक शेतकऱ्याक लक्षात घेवचें दुसरो मुद्दो आसा आमी सहज म्हणटा शेतकरी कितें म्हणून काजू म्हळ्यार 3 वर्सांनी लागता अशें म्हणून हांव एक तुमकां एग्जाम्पल दिता तें जर पळोवपाक वयशी जाल्यार काजू कलमाक पयलींच्या वर्सा 3 बिबी येतात प्लास्टीक पिशवी आसतना पूण ते 3 बिबे सुगोवन वर्साक आपल्या उदकान घर चलोवचो सगळे शेतकऱ्यांक लक्षात दवरचें एक काजू एक 50-60 किलो किंवा 1 क्विंटल सुद्दां एक काजू बी मेळटा किंवा 1 क्विंटल जर बी मेळटलो ते कमीत कमी काजू 12 ते 15 वर्षे पडटा आणि तेन्नाच एक काजू क्विंटल किंवा 60 किलो बी मेळोन ते काजूचेर तूं घर चलोवपाक शकता हेजे वायट तुम्ही समजया आज जी शेतकऱ्याच्या परिस्थिती येयला आमी खंयच्या रस्त्यार वचपाचे आमी कितले वर्सां पासून कंपेन्सेशन मागपाचे हे तुमी शेतकऱ्यांक कळोवपाक ना अन्यथा कटा हो विषय भरपूर गंभीर जातलो दुसरी गोष्ट आसा फेब्रुवारी मोस्टली हे मेळा बिना पळय कारखाने आसात न्ही ते बंद जातात ऑलरेडी डिसेंबर म्हयनो काबार जाल्लो आसा आमच्या हातान भितर आसा एकच जानेवारी म्हयनो आणि तितले सुद्धा आता थोडेफार ज्ञानी येते हे सगळे हुशार वचपाक शक्य ना फुल स्विंग तरी कठीण केले
उशा वचूंक शक्य ना तेन्ना उशाक हे उरतले कोणी बोलला कोणी बोललो ना तो प्रश्न ना रेटी भितर म्हणजे कॉम्प्रोमाइज केन्नाच जावची ना हे मागीर ठाम मारता रेटी भितर कॉम्प्रोमाइज केन्नाच जावचे ना रेट आमकां फूल स्पीड आसा तीच मेळटली एक फुडें सुद्धा भले कारखानो सरकार घालूंक पावलो ना त्या फुडली वर्सां ते कारखानो सरकार घालूंक पावले ना एक्चुअली खरें म्हणजे आमकां 4,000 रेट मेळूंक जाय सकल देवून न्ही प्लस न्ही मायनस पण हांव तरी डिमांड करना 4,000 ना दुसऱ्याचो शेतकरी 4,000 उलयलो अशें हांव म्हणना पण आमकां 3,600 रेट कायमची मेळूंक जाय म्हणजे ह्या बाबत आमकां कळ्ळें तुका अनेक विशय शेतकऱ्या मुखार आसात कळ्ळें तुका खंयचो सोडचो खंयचो धरचो हेजेर कितें उलोवचें तें समजना पूण फुडें कॉम्पिटिशनाचे आनी रेटीचे आमी एक आवाज करून सगळ्यांक ठाम रावूंक जाय इतलेंच तुमचे कडेन मागता आनी मागीर 2 विशय 2 शब्द काबार प्रकार सांगले ते सगळे आसपाक जाय विनायक गांवकर Abinel Fernandez स्वतःचा आपण जावन सांगात की आपण हे कार्य करपाक रेडी आसा धरण आमकां सुरवात जाली तेजी पयलीं खंय आमी जाल ना तेन्ना कुड्डी जे पयलीं सरकार आसलो ते टायमार येवन सांगताले सरकारी की तुमकां नोकरी दितले तुमकां शेत रोवपाक प्लॉट दितले उशल रोवपाक प्लॉट दितले तुमकां लायट आसतली उदक आसतलें तुमकां हॉस्पिटल आसतलें A to Z आसतलें अशें म्हणून तोंडी खंय ताणें सांगलें तेजे नंतर तें आयकोन आमी वाडी येयले आनी आज पर्यंत ते तोंडी सांगले हितून आज पर्यंत आमी झगडटात आज पर्यंत आमकां सांगपाक मेळना आनी आज आमी सोदतात खंय तरी बरयल्लेलें आसा काय खंय तरी एग्रीमेंट केलो आसा काय हें आमी सोदतात पूण आजून पर्यंत आमकां मेळना आनी ते खातीर आमकां सरकारा कडेन झगडोन जावं कितें करून मागपाक तें आमकां मेळना आज संजीवनीची हीच परिस्थिती जाल्ली आसा संजीवनीची आतां जवळ जवळ कितलेच म्हाका दिसता 5-6 म्हयने जाले चडूच जाल्ले दिसता म्हाका की प्रत्येक दिसाक एक विशय बदलत आसा पयलीं कितें जालें की फॅक्टरी कोण सांगताले की फॅक्टरी चलपाचीच ना चलोवपा लायकीचीच ना म्हणून बंद करपाची ते नंतर थोड्या दिसांनी जालें कितें की फॅक्टरी चलोवपाक जाता आनी हें सगळी करता आसतना शेतकरी संघटना जी आमची आसा जी आमी शेतकरी संघटना सगळ्यांक नियुक्त करून दिल्ली जे आमगेले शेतकऱ्यांचे प्रतिनिधी जे प्रतिनिधी सांगता ते गव्हर्नमेंट आयकता हे सगळे ते प्रत्येक गोष्टीक साक्षीदार आसले ते प्रत्येक गोष्टीक ते समोरासमोर बसून सरकारा कडेन उलयताले जेन्ना सुरवातीक जेन्ना सरकारी साखर कारखानो जो आसा आमचो तो बंद करपाचो म्हणलो तेन्ना शेतकरी संघटनेची जबाबदारी आसली की बाबा त्या लोकां फुड्यान एक फावटी मांडपाचें की बाबा हो कारखानो जो आसा हो सरकार बंद करपाक सोदता त्या वेळार आमी कितें करया पूण हें तशें न करता त्या लोकांनी कितें केलें सरकारा कडेन सहमत केलें खंयची लयला फॅक्टरी गेले थंय फॅक्टरी पळोवन येले तें करता म्हणल्यार उशल मारपाचो टायम जालो तेच नंतर आमी आंदोलन केलें कितें केलें कांयच करपाक मेळनासलें अशा स्थितींत मागीर खंय तरी कितें तरी करपाचें खंय तरी उशल धाडपाचें असो प्रसंग येयलो आनी तितूंतल्यान मागीर कांय ना शेतकरी संघटना तेंचे बरोबर आसली तेच नंतर असो एक विशय येयलो तेन्ना म्हणटा कोण आमी उशल मागून धाडलें कोणाली उरली उशल आजून पर्यंत लास्ट येराचे 600 रुपया आजून पर्यंत मेळना तेच नंतर असो विशय येयलो तो म्हणपाक लागले कितें हे 6 म्हयन्यांत 15 वर्सांचें कंपेन्सेशन दिवपाचें थोडे दीस 15 वर्सांचे कंपेन्सेशनाचे थोडे दीस चल्ले आमकां कांय खबर ना आमकां कोणें सांगलें ना पेपराचेर वाचताले जावं संघटने मनीस थोडे सांगताले तेजेर आमी आदारीत उलयतात तेच नंतर म्हणपाक लागले 10 वर्सांचें कंपेन्सेशन दिवपाचें तें थोडे दीस चल्ले तेच नंतर म्हणपाक लागले कितें 5 वर्सांचें कंपेन्सेशन दिवपाचें पयली वर्साक 3,000 दुसरी वर्साक 2,800 तिसरी वर्साक 2,600 ह्या प्रमाणे तें कंपेन्सेशन दिवपाचें आनी हे काही थोड्या दिसांनी अशी एक न्यूज येता की फॅक्टरी परत सुरवात करपाची जर हांव म्हणटा फॅक्टरी परत सुरवात करपाक जाता ही जाल्यार पयलीं बंद कित्याक उडयली बंद उडोवपाक जायनासलें न्हू दुसरी गोश्ट सांगता ज्या वेळार आमदारान हांगा मिटींग घेतलेली त्या वेळार आमदाराक एक चॅलेंज केलें लोकांनी हांव कोण आमदारा मनीस हांवें कोणा मनीस म्हणून उलयना जनरल जी सत्य परिस्थिती आसा ती उलयता आमदाराक चॅलेंज केली आनी आमदाराक सांगलें की तूं ही फॅक्टरी चलय तूं कोणाक हाडून ती फॅक्टरी दाखय आनी चलोवपाचो कोण जो आसा जाल्यार तूं चलय आमी तुका सपोर्ट करता म्हणून संघटनेच्या मनशांनीच सांगलें जेन्ना आमदारान थंय वचोन त्या दिसा भितर
कोणा मेळो एक्सपर्ट आसता मेळो तांकां हाडून दाखयलें सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट घेतली सगळी केलें ते नंतर आमदारान सीएमाक ते प्रोजेक्ट रिपोर्ट करून सगळं दाखयलो तेन्ना सीएमान सरळ सांगलें फॅक्टरी चलोवपाक जायना तुमी जायते घेतलें सांगा म्हणून तांकां सांगलें दुसरी गोष्ट त्या मनशांनी सांगलें 3.5 कोटी भितर आपूण ही फॅक्टरी सुरू करता हेजे पयलीं आमी 5 वर्सां बंद पडलेल्यो फॅक्टरी सुरू केल्या म्हळ्यार ते एक्सपर्ट आसले सारके आनी खरेंच तेणें त्यो फॅक्टरी सुरू केल्ल्यो कितलो स्टाफ लागता तो आमी हाडटा म्हणून सांगलें ताणें त्या वेळार सीएमान ताणें सांगलें की बाबा तुम्ही म्हणटले फाल्यां डेअरिंग केली म्हणटले 50 लाख दिया म्हणटले आनी कितें केलें म्हणटले 20 लाख दिया म्हणटले त्याच वेळार त्या लोकांनी सांगलेलें की बाबा आमी तशें कांय ना आमी फॅक्टरी तुमकां हे 3.5 कोटी भितर सुरवात करता आनी ती बंद जाता ती जबाबदारी आमी घेता म्हणून सांगलेलें अशें आसतना त्या वेळार सीएमान हो जो ह्या जो आसा तो नाकारलो त्या वेळाचेर खंयच्याच संघटने मनशान आमदाराक सपोर्ट केलो ना त्या वेळाचेर आतां म्हणटा की परत फॅक्टरी सुरू करपाची आतां जर फॅक्टरी सुरू करपाक जाता जाल्यार त्या वेळार आमदारान जेन्ना पळय मनीस हाडले त्या वेळार जर सुरू केल्ली जाल्यार आज आमकां फॅक्टरी मेळटा आसली आज म्हणटा आमी उशल जर बंद जातलें उशल बंद जाल्यार कोण कोणाक लुकसाण जातलें जे लोक गव्हर्नमेंट सर्वंट ना ते मनशां फाटल्यान 1 लाख जर लोन जाय न्हू जाल्यार उशला आधाराचेर फाल्यां सकाळीं वचून 2 दिसां तर 1 लाख लोन मेळटा तांकां खंयच तुमकां विटनेसाची गरज ना बेश्टे कोण शेतकऱ्यान सायन मारल्यार पुरो जाता फाल्यां सकाळीं तुमचें जर उशल बंद जालें तुमगे कितलीय जमीन जर आसली तरी सुद्दां तुमकां हे बँकान जर लोन घेतलो न्हू जाल्यार गव्हर्नमेंट सर्वंटाक तुमकां सायन जाय पडटा मिटिंगे घालची पडटा एप्रूव करची पडटा बेगीन मेळपाना तुमकां खूब त्रास जातले अशें आमगे वाडी सोडून बाकीचे गांव आसा तेंचे भरपूर जमीन आसा पूण ते आमच्यानी कितलेशे सकयल आसा कितलेशे तेंचे फायनान्शियल हे ना पूण वाडी लोक कितलेशे उशला लागून उशल हें अशें क्रॉप आसा जे वर्साची इन्कम तुका भरभरून दिता आतां थोड्या कारणां खातीर आमचें उशल कमी जाता की सरकारान आमकां उदक सारकें दिलें ना ह्या कारणां खातीर उशल कमी जाता आयज म्हणटा आमी जर आमी तोंडी आश्वासनाचेर जर रावले जाल्यार आमची धरणग्रस्त आमी धरणग्रस्त आसा पळय न्हू आतां आमी परिस्थिती भोगता ज्या लोकां कडेन प्लॉट मेळपाचे ऑर्डरी आसा देखी तांकां आजुनूय आमकां ऑर्डरी आसून सुद्दां जमीन दिवपाक शकना सरकार जाल्यार हे तोंडी सांगून आमकां 3,000 दितलो काय कितें हो एक मोठो प्रश्न आसा हांव चड उलयना पण एकच सांगूंक सोदता की ही शेतकरी संघटना जशी उदक आमचे नोकरांक म्हणलें की एक कडेन रावल्यारच आमी खंय पावूंक शकतले म्हणून हांव तें सांगूंक सोदता की एक कडेन रावा तुवें जो विचार तुमी मनाक हाडला कित्याक आमी टायम टू टायम पळयत आयिल्ले कितें आसत शेतकरी संघटनेक काम करता सरकाराक काम करता आमदार म्हणून हांव काम करता खंयच्याच कामाक ताळमेळ जमना आनी ताळमेळ कित्याक जमना हे साक्षात ईश्वराक खबर आसतलें म्हाका ताचे अजून तेजे विचार करूंक शकना सो आयची हितून हांव इतलें सांगूंक सोदता की जी संघटना आयज तयार जाल्ले कडेन आसा आनी ज्या संघटनेन आयज आपल्या मनान जे विचार फुडें काडून सरकारा मुखार दवरपाचे प्रयत्न केल्ले कडेन आसा आनी दवरपाचे प्रयत्न करता त्या प्रयत्नाक म्हाजी पर्सनली आमदार म्हणून न्ही तर शेतकरी आमचेय शेअर होल्डर आमची संजीवनी आसा आमदार हो भागात वेगळेच दवरता शेतकरी आणि शेतकऱ्याचो भरगो आणि तुम्ही तमाम तुमचे जे धरणग्रस्तांचे विषय आसा ते आमकां सगळें खबर आसा त्या माध्यमांतल्यान हांव तुमकां सदांच पाठिंबो आसतलो तुमचे बरोबर आमी सदांच आसतले इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां आनी म्हजे 2 शब्द सोदतां थँक्यू आयज हे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान आमी जे शेतकार आसा तेंच्यांनी एक सभा आयोजीत केल्ली जे आमगे जे हे आसा उशेलाचे जे आसा ते डिमांड्स आसा ते आमगे सरकारी तरफान आमगे फुलफील जायना पूण आमी एक सभा आयोजीत केली तेन्ना हांगा रेजिस्ट्रेशन दवरलें आमी तेन्ना कितें प्रत्येक शेतकाऱ्यान आपल्या नांव एड्रेस मोबायल नंबर आनी सायन मारपाचें म्हणून कित्याक आपल्या मर्जीन सायन मारपाचें म्हणून आमी एक हें दवरलें तेन्ना आमकां एक अशें तशें 350 सुमार नांव हांगा नोंद जाल्लें आसा आनी तशेंच एक थोडे एक 50-60 मार्क शेतकरी जे आहा ते फाटल्यान लेट थोडे मातशे लेट पावले ते फाटल्यान बशिल्ले ताका तेंगे नांव नोंद करपाक मेळना आमच्या हेचेर आनी अशें एक 450-500 सुमार नांव जातलें शेतकरी तेन्ना तांकां मुखार व्हरपाचें आनी तांकां जगोवपाची जबाबदारी सरकाराची त्या खातीर आजची जे डिमांड आसा ते डिमांड सविस्तर मांडून जी कमिटी केल्या त्या कमिटी मुखार दवरून किंवा परत एकदा तुमच्या लोकां मुखार दवरून म्हजी तांचे इतलें म्हणणें आसा अशें म्हणया की आज डिमांड सरकारा मुखार दवरले 8 दिसांचो टायम दिलो 8 दिसान समज सरकारान ताचेर जर कांय डिसिजन घेतली ना
जाल्यार मुखार कितें हें करपा खातीर परत एकदां सगळ्यांक तुमी जावचें पडटलें अशें न्ही की वाडे पुरते विशयाला मर्यादीत आसात आज म्हाका दिसता रिवणां सुद्दां आमची कोळमां सुद्दां जवळ जवळ 100 वयर शेतकरी जे शेतकरी फक्त उसाचेर जगतात तेही येतात तांचे कडेन संपर्क करचो गरज पडल्यार कोळमां किंवा आमची ते केवणां एक मिटींग घेवची तांकांय बी जमोवचें आनी तांकांय बी ह्या आंदोलनात सहभाग करून घेवचे त्या कारणान हें मोठें आंदोलन जातलें आनी तातूंतल्यान कितें निष्फळ जातलें इतलें सांगून हांव म्हजे 2 शब्द सोंपयतां आनी परत एकदां हेच्या पयलीं करतात तांकां पयलीं बी तुमकां आमी सहकार्य दिल्लें आनी हें करपा खातीर आमचें हांव म्हजें पर्सनली तरी सदांच तुमकां सहकार्य आसतलें तातूंतले अनेक विशय सांगता की ह्याच मंडपा भितर आमी म्हाका दिसता गेले नोव्हेंबराक एक मिटींग घेतिली ते मिटींग जवळ जवळ 2 ते 2.5 लोक उपस्थित रावले त्या वेळाचेर इको सेन्सिटीव विशय आशिल्लो जो विषय आमी त्या वेळाचेर लावन दवरलो तातूंतल्यान कितल्योश्यो विलेजी सांग्यावेल्यो काडच्यो अशें म्हणून आमचे स्टेट गव्हर्मेंटान सेंट्रल गव्हर्मेंटान निवेदन धाडलें आनी म्हाका दिसता की त्यो विलेजीस भायर काडटल्यो तातूंत भितर तुमगेली विलेज जी पॉलिटी आसा ती विलेज भायर काडची असून सरकारान तातूंत निवेदन दिलां हांव म्हणटा की तातूंत आमी अर्द तरी सक्सेस जाले बाकीच्यो पयली विलेजीस उरल्यात त्यो विलेजीस काडपाक सुद्दां परत एकदां आमची सेवा कडेन मिटींग जाली ताचे मदीं इलेक्शन डिक्लेअर जालें मागीर कोरोना येयलो आनी सगळ्यो गोष्टी उरल्यो त्यो मुखार व्हरतले हेंय तुमकां हांव हातूंतल्यान सांगूंक सोदतां आनी परत एकदां तुमकां सांगता की हे जे आज पळय कितें पळय घडलां ताका म्हजो पर्सनली तुमकां 100% फाटीं आसतलो देव बरें करूं वारंवार धरणग्रस्त म्हणटाले आमकां उदक मेळना जमीन मेळना कितें ट्रक संजीवनी सुरू केल्यार ट्रक मेळप ना ऊस वाळप अशा वेगळ्या वेगळ्या विशयाचेर बातमेक सुरवात केली आनी मागीर म्हणून त्या बातमेक स्थिरता आयली ते आज पर्यंत आमी हांगा आसा दुसरी गजाल समाज सेवेक सुरवात केली जाल्यार ह्याच भागांतल्यान सुरवात केल्ली आसा हांव समाज सेवेकडे मेळोवपाचो प्रयत्न केला पण रिपोर्टान सांगपाक गेवल आसा विशय केलो तो संजीवनीचो या संजीवनी सहकारी साखर कारखाना हांवें वाड्या भागाकच काम केलां किमान 5 वर्सां स्लीपर म्हणून काम केलां त्यामुळे हांगातल्या मॅक्झिमम शेतकऱ्यांक नांवानिशान वळखतात संजीवनी कशा प्रकारे चलताली आनी आज ताची स्थिती कितें जाली हाचो अनुभव आसल्या कारणान सातत्यान गोमंतकाचेर संजीवनी विशय हांव बरोवपाचें काम करतालो अनेक जण फोन करून सांगताले तुवें बरें तें सारकें आसा अजुनूय बरें पणजेंतल्यान आमी सांगताले मालिका सुरू कर 8 दीस 10 दीस सातत्यान हांव बरयतालो कांय लोकांनी शाबासकी दिवप पूण कांय लोक टिका करताले हो संजीवनीचे करताचे कितले उसागाडी आसा काय म्हणटाले म्हाजो जर एकूय ऊस काडून ना जाल्यार संजीवनीचो हांव शेअर होल्डर आसा ह्या नात्यान संजीवनीचेर बरोवपाक शकता उलोवपाक शकता पण उलोवपाचें काम कमी करता कारण आमचें काम लिखाण उलयले बरोवन घेवप आनी समाजा मुखार प्रसिद्धी हाडप हेच काम हांव सगळ्या व्यासपीठार सोडून संजीवनी विशयाचेर जाहीर सभेचेर उलोवपाचो केन्नाच प्रयत्न करतालो बंधू संजीवनी हो खऱ्या अर्थान कष्टकरी समाजाक संजीवनी देणारो कारखानो कॅश क्रॉप असल्या कारणान हो कारखानो बंद जावप म्हणजे शेतकऱ्यांनी आपल्याच पायाचेर कुराड मारून घेवपा सारखे आसा आता दशकबाबा झालात काजू जरी नजदीक पीक आलेले आहेत केवळ 3 महिने सुरुवातीला झाले 3 बिबे आले की काजू लागले दिसतात तसे नाही खरे असताचे बरे काजू आपल्या 10-15 वर्ष वाट पडली पडटली आणि आज ऊस काढून काजू लागले 15 वर्ष उपास मारले पडटली म्हणून आता जी शेतकरी संघर्ष समितीची नाव समिती स्थापन केली त्यांची मागणी हीच असतात जोपर्यंत कारखाना सुरू जायना तोपर्यंत 3000 सब्जेक्ट दिवपाक जाय ही मागणी तुमची मान्य आणि राष्ट्र मागणी सरकारला ते कारखाना सुरूच करपाक आणि जर शेतकऱ्यांना दुसऱ्या पिकाकडे वापरपाक जाय ज्या मधल्या काळात जो कितें नुकसान जातात ती नुकसान भरपाई दिवप सरकाराची खरी म्हणजे जबाबदारी असतात शेतकऱ्यांक वाऱ्यार उडोवप न्ही ही जबाबदारी दुसऱ्या पिकाकडे जोपर्यंत तुम्ही स्थिर जायनात तोपर्यंत नुकसान भरपाई दिवपाक तुमचे म्हणणे बरोबर आसात लेखी दियात कारण धरणग्रस्तांक वायट अनुभव चड आसात भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून वाडेकुर्डीच्या लोकांची समस्या आसा त्यो सोडपा खातीर धरणग्रस्तांच्या समितीच्या नांवान विविध आश्वासनां दिली कितपत खरी ठरली ते तुमकां खबर आसतलें कारण आजूय आमी त्या समस्याचेर बरयतात म्हणजे समस्या सुटोवना त्या प्रूव्ह जातात होच अनुभव संजीवनीच्या बाबतींत येवपाक जाय म्हणून चंदना सांगलो जो आता विशय म्हणला तो बरोबर आसा कारण आता जे आमचे फुडारी फुडें वतात किंवा समिती सरकारनी समिती आसतल्यो ते सगळे आमकां अमूक दिता हय म्हणटले 1 वर्स दितले